दोन दिसा फाटी आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान कुडचडे बस स्टँडा लागीं आशिल्ले ब्रह्माचे देवूळ जंय नाग देवताची मूर्ती आसा ताची स्थिती कितें आसा ती सगळ्या मुखार हाडिल्ली। हांगा सगळे तण वाडून सिवेजाचे उदक एकठांय जावन हो वाठार पुराय दुर्वेवस्थेन आशिल्लो। मात ही बातमी केल्या उपरांत कुडचडेचे नगराध्यक्ष प्रसन्न भेंडे आणि ह्या वाठाराची दखल घेवन तब्बल 2 दिसां भितर हो पुराय वाठार निवळ करून घेतलो। तांणी केल्ल्या ह्या कामगिरी खातीर लोक तांची तोखणाय करता। नमस्कार, मी कुडचड्यार आसा जो कदंबा बस स्टँड ते सायडीच्यान जे देवूळ आसलें ब्रह्माचें म्हळ्यार नाग देवताचें देवूळ आसलें तेजी भोंवतणी जशी तण आनी जे हे वाडले झाडां वाडलीं ते आमी इन गोवाचेर दाखयलें 1-2 दीस पयलीं। आनीक ही गजाल जी आसा ही जेन्ना न्यूजार येयली इन गोवाचेर येयली तेन्ना कुडचडे काकोडाचो जो नगराध्यक्ष आसा प्रसन्न भेंडे हेणी तात्काळ हांगा निवळ करपाचें काम केल्लें आसा। अश्यो अनेक गजाली आसात त्यो आमी इन गोवाच्या मार्फत दाखयले नंतर ही हें आसा स्वच्छता मोहीम जी आसा ती आयज खंय तरी प्रसन्न भेंडे राबयता आसतना दिश्टी पडटा। आनीक अशे पद्दतीन जेन्ना स्वच्छ भारत नितळ गोंय म्हणटा आमी ते अशे जर विचार आनी आचार जर आसत आनीक मनाक जर कल्पना एक आपूण करपाक जाय जाल्यार स्वच्छ हे नितळ उरतात। तशेंच कुडचडे जो बाजार पळयता आमी एरिया पळयता आयज अनेक जाग्यांनी जी झाडां वाडलें किंवा तण वाडलें त्या खातीर निवळ करपाचें काम जें आसा तें सिपीन केल्लें आसा। म्हणटकीर आयज एक बरें दिसता बरें कामा खातीर आमी न्यूज केल्लो आनी ते बरें कामाचें फळ जें आसा तें तुमकां पळोवपाक मेळटा। सायडीन टोटल हे सायडीन सगळें निवळ केल्लें आसा आनीक ब्रह्माचें देवूळ म्हण आयज तरी परत एकदां हांगा दिसून येता। म्हणटकीर जेन्ना लोक येताले आयज आमी पळयताले की लोक हांगा मुद्दम पांय पडून गेले। हरशीं जें आसा हल्ली हांगा जेन्ना लोक बस स्टँडार रावताले किंवा बसी वाट पळयताले तेन्ना हांगा येवपाक हें करताले कारण हांगा हळशीक आसली जें सांडपाणी आसलें तें हांगा येतालें। आनी दुसरी जी गजाल आसा हांगा झाडां झुडपां वाडलेलीं म्हण आयज एकदां परत एकदां ह्या देवाचें दर्शन घेवपाक आयज तुमी भितर पळयता वातूय पेटली आसा आनी हें खरोखरच एक बरें आसा आनीक बरी गजाल ही सुरू जाल्ली आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।